करुणा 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 असे म्हणून बोळ मारून विश्वजीत राणे म्हणता पेशंट वाढले, प्रमोद सावंत म्हणता पेशंट वाढले, सगळे जण ज्यांना पेशंट वाढले म्हणता त्याला काल तुमका खबर ना आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत काल गेला आणि हंगासर वास्कोन जळामळांनी मिटींगे घेता आपले जे कॅन्डिडेट आहा त्या कॅन्डिडेटांक तो सगळ्यांक वोट करा म्हणून सांगता. तू जेन्ना लोकांक कोरोना आसा म्हणून सांगता जाल्यार तूं गर्देन मिटींग केलें कशें, तूं बाकीच्या कॅन्डिडेटांक भिलो. म्हाका एक सांगिन दिसता बाबा प्रमोद सावंत तुमचो एक कॅन्डिडेट सगळे आसलेलो ताका तुमी वाचोवंक शकले ना, ताका तुमी हरयले, तुमचो कॅन्डिडेट जो तो तुमी हरयलो आनी दुसऱ्या कॅन्डिडेटांक हांगा तुमी जिखोन दिवपाक तुमी फुडें सरले आनी तुमी हांगासर येवन जळामळा हें करता लोकांक सांगता की आपल्या कॅन्डिडेटाक वोट दिया म्हणून. तुमकां तें कशें शक्य जालें आनी तुमी चीफ मिनिस्टरची गाडी घेवन येता, तुमचे पुलीस बिलीस सगळें तसलें घेवन येता. तुमी येवपाक जाय जाल्यार सादें सिंपल स्कूटरीन येवचें आसलें आनी हांगासर लोकांक सांगचें आसलें तुमी फाल्यां हांगा तुमचो कॅन्डिडेट जर काम केलें ना जाल्यार गटर सारण मारपाक जावं आनी कितें काम करपाक साखळेसून तुमी येवपाची आसा. लास्ट वेळार तुमचेच कॅन्डिडेट आसले वास्को म्युनिसिपालिटीन चेअरमॅन तुमचो, वायस चेअरपर्सन तुमचो, तुमचेच सरकाराचे जेन्ना आसलेले पुरी म्युनिसिपालिटी काबार केली. आतां कितें तुमी म्युनिसिपालिटी विकपाक जाय म्हणून थरयल्ले आसा? तशें जाल्यार बरें आसा, कित्याक म्युनिसिपालिटीचेर लेबर जे आसा ते आज पर्यंत उपाशी बाबडे तांकां पेमेंट सारको ना. म्युनिसिपालिटीचो फंड आसा तो अक्षरशा अख्खो काबार करून दवरलेल्या आनी असल्या लोकांक तुमी सपोर्ट करपाक भोंवता कसल्या रितीनी? तुमकां लोकांचो दुसऱ्या लोकांचो भिरांत जाली की ते लोक जिखतले म्हणून साखळेचे कांय सीट तुमी दवरले ना, ताका दवडयले. लक्ष्मीकांत पार्सेकर न्ही असोच येयल्लो आनी तेणें बी तशेंच येवन न्ही लास्ट टायमार 5 वर्सां पयलीं आपल्या कॅन्डिडेटांक हांगा सपोर्ट केलो, लक्ष्मीकांत गुटलून गेलो. आतां तुमकां बी गुटळपाचें आसा? कित्याक लागून तुमी हांगा सपोर्ट करपाक येयले? बरें आसा तुमकां न्ही लोकांची भिरांत आसा म्हणून एज अ चीफ मिनिस्टर खरें म्हणल्यार कायद्यान तुमी एकशे बारीक बारीक कामांक लागून येवप बरोबर नासले. तुमी नळाचें उद्घाटन करूंक येता म्हणजे तुमी आपली पात्र ह्या खातीर तुमी सकयल दाखयता. तुमी न्ही लोकांक काम जें करता पळय त्या लोकांक निवडून येवनी आनी लोकांचें काम बरे भशेन जावनी हें मनोबल तुमचें आसूंक जाय आसलें, पण तुमी तशें करिनात. देव बरें करूं.